ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತತೆ ಮಗಚ ಭವನೋ ಆನೆ ಬೇಡಿನೋ ಬೈಬಲ ಅಂತ ಮಂಡ್ಯಾಂಚೆ ಪುಸ್ತಕ ತುಂಬ ವಾಸಲಾವಣ ಚಿಂತಾ ಮಂಡ್ಯಾಂಚೆ ಪುಸ್ತಕ ಮಣ್ಣಿ ಮಳೆಯವ್ರ ಕಿತೆ ಸಂಗಣಿ ಗಾದ್ ಕೊಂಡೆ ಸಂಗಲ್ಲಿ ತಿ ಕೊಂಡೆ ಸಂಗಲ್ಲಿ ಸಾಮಾನ್ಯ ಲೋಕಾನ್ ತುಮಚೆ ಬರಿ ಮಜೆ ಬರಿ ಕೋಣ ಆಸಾತ್ ಹಂಗಾಸರ್ ತಂಚಾ ಅನುಭೋಗಾಕ ಐಲ್ಲೆ ತಾನಿ ಸಂಗಲ್ಲೆ ಉತ್ತರ್ ಅನಿ ವೇದ ಸುಳ್ಳಾದರೂ ಗಾದೆ ಸುಳ್ಳಾಗದು ಮುಂತಾದ ಮಳೆಯರ್ ಮನುಷ್ಯಾಚಾ ಅನುಭೋಗಾಕ ತ್ಯಾಯಿಲ್ಲ ಅನಿ ಅನುಭೋಗಾನ್ ಕಿತೆ ತಾನೆ ಸಂಗಲ ತೇ 100% ಸತ್ ಆಸ್ತಾ ಕೈ ಬಣ್ಣೆ ಚ ಪುಸ್ತಕಾಂತ 12ವೇ ಅಧ್ಯಾಯಂತ 32ವ್ಯಾ ಓಳಿಂತ ಅಶಂ ಬರೆಯಲ ಜೂಜಾರ್ ಎಂಪ್ರಾಸ್ ಏಕ ಸ್ವಸ್ನೇಕ ಮನೀಸ್ ಬರೋ ಶಹರ ಸ್ವಾಧೀನ ಕರ್ತೆಲೆ ಪ್ರಾಸ್ ಸ್ವ ನಿಯಂತ್ರಣ ಅಸ್ಲೋಲೋ ಮನೀಸ್ ಬರೋ ಕೋಣ ಮನೀಸ್ ಬರೋ ಕೋಣ ಸ್ವಸ್ನೇಕ ಸಾ ತೋ ಮನೀಸ್ ಬರೋ ಕೋಣ ಕೋಣ ಅತೈ ಸ್ವ ನಿಯಂತ್ರಣ ಸಾ ಸೆಲ್ಫ್ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಸಾ ತೋ ಮನೀಸ್ ಬರೋ ಜುಜಾರಿ ಕಿತೆ ಕರ್ತಾ ಜುಜಾರಿ ಸಡ್ ಅನಿ ಸಡ್ ಆಪಣಾಚೆ ನಯ ಆಸಲ್ಲೆ ದುಸರ್ಯಾಂಚೆ ಕಿತೆ ಆಸಾ ತೆ ಆಪಣಾವಂಕ ಪ್ರಯತ್ನ ಕರ್ತಾ ಶಹರ ಸ್ವಾಧೀನ ಕರ್ಚಾಕ ರಾಯ್ ಜುಜಾಕ ವೇತಾ ಅನಿ ಆಪಣಾಚೆ ಕಿತೆ ನಯ ಆಸಾ ತೆ ಅನೇಕಲೆಚೆ ಆಸಾ ಕಿತೆ ತೆ ಕಂಟ್ರೋಲರ್ ಆಪಣಾಚಾ ಸ್ವಾಧೀನಕ ಹಾಡೋಂಕ ಆಪಣಾಚಾ ಕಂಟ್ರೋಲರ್ ಭಿತರ್ ಹಾಡೋಂಕ ಪ್ರಯತ್ನ ಕರ್ತಾ ಅನಿ ತೋಸಲ್ಯಾಂಕ ते वडले सदान मुड़ो विरोध दिता नी हिस्ट्री तो आयक वाचला जाऊँ पुरो क एक एक राया क सलिम्रा विरोधान दिता क्या खे एक जुजा गेलो थी ते स्वाधीन के देखुन तक एक विरोध अुजाक राया ते के साधनाक लगन वटली बिरोधा मेलता आो वो मनीस मनता पुण एक सामान्य मनीस ता अनुभवे उतर कि तो वो मनीस नहीं एक सामान्य मनीस तो म्हणता कोण सोस्नीक आसा तो बरो मनीस कोण आता स्वनियंत्रण आसा तो बरो मनीस कित्याक सबार फावटी आमच्या मदें अशें घडचें आसा कित्याक म्हळ्यार बेस्ट बिजनेसमॅन आसूंक पुरो बेस्ट मॅनेजर आसूंक पुरो पण तितलोच तो पुअर हजबंड आसूंकय पुरो बेस्ट मॅनेजर आसूंकय पुरो पण तो तितलोसो पुअर हजबंड आसूंक पुरो एक बेस्ट टीचर आसूंक पुरो बेस्ट नर्स आसूंक पुरो बेस्ट डॉक्टर आसूंक पुरो पण तितलीच पुअर होम मेकर आसूंक पुरो बेस्ट स्टुडंट आसूंक पुरो भुरगीं इस्कलांत बेस्ट स्टुडंट तांचे कडेन तांचे नडते ताणें उलोवचें ताणें शिकचें बारी बरें इस्कलांत मात्र पण घरा येयल्या उपरांत तितलोसो नोटोरियस सन आसूंक बरो कित्याक घरा इस्कलांत टिचरीन सांगलें सगळें आयकोवचें ताणें सांगलें खंयची ल्हान संगती सयत हर एक डिटेल्स आसा तशें पाळचें घरा येता आसतना आवय बापायक उठ बस करचीं आसात भुरगीं आसात स्टुडंट्स आसात तशेंच एक बेस्ट गुरकार आसूंक बरो बेस्ट गुरकार वाड्यांत पूण घरांत बॅड फादर बरो बापय जावं नासतना आसूं की बरो त्याच प्रमाणे एक बेस्ट पाद्र्या बसूंक पुरो एक बेस्ट माद्र सिस्टर आसूंक पुरो सगळ्यां कडेन भारी मोगान आसची तिची उलयतना मोवून तूं वळता म्हण येत तोंडा जावन भारी हुशार आनी भारी बरी आमकां सगळ्यांक लायक सगळ्यांक भारी मोका मोगाळ ताचे विशांत फ्लॅक्स घालता हांव तांणी कितें वर्ग जावन येता आसतना फ्लॅक्स घालता हांव सांग पुरो राखण्यार घालता हांव सांग पुरो पूण समुदाया भितर तस्सो पाद्र्याब तस्सो याजक तस्सो मात्र पुअर मेंबर जावन आसूंक पुरो म्हळ्यार भायर आमी कितलीं बरीं आसा जाल्यार त्या मनशा सांगात जियोंक येता आसतना तो मनीस तितलो बरो न्हय तितलो बरो आसना कित्याक प्रमुख कारण राग प्रमुख कारण राग एक विचित्र तरसो राग आसा आमच्या आमकां थोड्यांक विचित्र तरसो राग कितें म्हळ्यार आमच्या खास मनशां सांगाता आमच्या कुटुंबाच्या मनशां सांगाता आमकां चड राग पूण भायल्या कडेन तो राग ना भायल्या कडेन आमी बऱ्यान आसता मोगान आसता संतोशान आसता पूण आमची कोण मोगाची म्हूण आसात कुटुंबाची म्हूण आसात तांकां पळयतना जायना घरांत तांकां पळयतना जायना हो एक विचित्र तरसो राग कंडी जावन आमच्या घरांनी अशें घडता
असल्या रागातावन आमी कशें भायर येवंक जाय म्हणून आयच्या दिसा जेजू आमकां प्रॅक्टिकल जावन जाप दिता. जेजून कितें म्हळें, तुमच्या पुर्वासांक सांगलें तुमी आयकलां, जिवेशी मारी नाका, जो कोण जिवेशी मारता ताका निधी सभे हुजीर जडतेक उबो करीचे, कोडतेक वरीचे. कंडी जावन जिवेशी मारल्यार मर्डर केल्यार कंडी जावन केस जाता आनी ताका कोडतेक वरीचे, ताचें जजमेंट जायचे. पूण जेजू हांव तुमकां सांगतां, जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगतां, जो कोण आपल्या भावाचे रागार रावता ताका कोडतेक वरीचे. तर आमकां कितले फावटी वरीचे पडत, आमकां कितले फावटी वरीचे पडत त्या लेकार. कित्याक जेजू सांगता मर्डर केल्यार कोडतेक वरचें सारकें, पूण एकल्याच्या भावाच्या भयणीच्या रागार कोण रावता ताका पयलें कोडतेक वरा. जेजू म्हणटा हे सिल्ली म्हूण दिसना गे, कित्याक जेजू ह्या विशयांत इल्लें गंभीरपणी चिंता म्हणून जेजू कित्याक सांगता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, पोर एकली म्हजे लागीं म्हणाली, म्हजो घोव रेजिग्नेशन लॅटर बोल्सान दवरून तो भोंवता फादर. कित्याक म्हळ्यार ताका कितलीं कामां जालीं म्हणून ना, बायलेचें कामां तेंत ताका हर एक फावटी काम खाण घेवन दिवचें, कोणा कडेन फायदर ना आनी कितें करना, ताका एक काम दिवचें. ही काम करता गोवाक ही काम कर दिवचें हिचें आनी एक काम. कित्याक म्हळ्यार हो मनीस इतलो शॉर्ट टेंपर्ड गे, इल्लें कितें उलयल्या पुरो रेजिग्नेशन लेटर काडलें दिलें, हांव कामाक येना फाल्यां हांव, तसले मनीस आसात. तशेंच आज जेजू हे एक उतर रागार आसल्या विशांत इल्लेशें सत्राय घेया, कोण रागार जाता ताका कोडतीक वरां म्हणून तितलें एक व्हडलें फैसल दिवचें जाल्यार हातूंत कितेंगी एक गूट आसा, कितेंगी एक गूट आसा. परच्या पोर हांवें पेपरार वाचलें, एका बायलेन रिमोट दिनांतले बसत गोवाक जिवशें मारलें. खंय खंय पूण जाता गे जाता, एका बायलेन रिमोट दिनांतले बसत बायलेन गोवाक जिवशें मारलें. खंय चिंतून पळया, गंभीरपणे चिंतून पळया, हें एक त्या घडयेचें एक डिसिजन गे, त्या घडये तें जावन अकस्मीक जावन गेल्लें गे, खंडी जावन न्हय. त्या घडये तिका राग आयलो, तिणें कितें मेळ्ळ्यान मारलें गोव मेलो, तशें न्हय तें. ताचे रुट्स खंय आसात, जावंक पुरो ह्या बायलेक जाता तितली हिंसा मेळ्ळ्या, जाता तितलो मानस्ताप तिचे भितर आसा, जायते फावटी तिणें एक्सप्रेस करूंक ना, जायते फावटी पळय आतां कळाक घालतात आंबे आनी कितें गरे कळाक घालून चिरमुटांव दवरतात पळय, त्या प्रमाणे तिचें जिवीत जालां. हर एक फावटी गोवातावन जायती हिंसा मेळ्ळ्या, जायते आयकूंक मेळ्ळा, मार मेळ्ळ्यात, ती उगस रावन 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 एक दीस तिका उगस रावन जावन मेळ्ळ्यांत एक दिलें. पळया मर्डर ताचे इतल्याक जायना, जिवेशी मारचें ताचेतलें एकच फावटी जायना, ताच्या फाटल्यान जायते आमची बगणां चिरमुटावन दवरलेलीं आसात, बंद करन बोतलींत बंद करून दवरलीं आसात. आनी एक दिसा तें फुटतना त्या दळा नीज जावन मर्डर जाता आनी तांचे पासून जैलां बांदचे पडटात. पूण जेजू आज म्हणटा जैलां बांदून अपराध्यांक स्वच्छ पयले त्या एका कामाक तिणें वा ताणें केल्ल्या कामाक कारण कितें म्हूण सोदून त्या मुळाकच वखात दिल्यार कशें. आतां एक रूक बावन आयलो म्हणटा आसतना एक फांटो बावला म्हूण चिंतया, आनी आमी पयलें ताचें कारण सोदिनासतना मुळांत कीड लागल्या जाल्यार मुळांत वखात सोडिनासतना फांटो कातरल्यार जाता गे. आज एक फांटो फाल्यां दुसरो फांटो, देखून जेजू आज आमकां उलो दिता. पयल्यान पयलें कोण रागार जाता ताच्या विशयांत चड चिंतून पळया, जावंक पुरो आमकां हर एकल्याक राग येवचो आसता. कसल्या कारणा खातीर तो येता आनी कसो तो येता, कित्याक बसो येता आनी ताचो परिणाम कितें आमी भोगून जाणव. जबार पोटी जायतीं जाणां सांगतात म्हाका राग सोडूंक जायना, म्हाका राग चड, म्हाका राग नाका छुत देर आसा, देखून हांव कितेंय करतां कळीत आसना. जेजू आज ह्या विशयांत सिरियसली गंभीरपणे चिंतून पळया म्हूण आमकां आपयता. रागाची आवय कोण, रागाची आवय कोण, आवय म्हळ्यार स्टार्ट करची न्ही गे. आवय तावन जल्म येता, रागाचो जल्म कोण दिता रागाक, कोण रागाक कोण जल्म दिता, कोण आवय रागाची अपेक्षा, एक्सपेक्टेशन्स न्ही गे. अपेक्षा एक्सपेक्टेशन्स, कितें एक्सपेक्टेशन्स, हांवें चिंतल्लें बरी जायचें, हांव जें कितें आशेता तशेंच जायचें, हांवें चिंतल्लें बरी जायना जाल्यार, हांवें सांगिल्लें बरी करिना जाल्यार म्हाका राग येता. सकटांनी हांवें चललें बरीच चलाचें,
हमें उलयले परीस हमें चिंतले परीस हमें संगले परीस करीजे तशें करिना जाल्यार म्हाका सोंसणेकाय सुकता, म्हजें स्वनियंत्रण सुकता, सेल्फ कंट्रोल सुकता, म्हाका राग येता. तुमच्या घरांनी भुरगीं आसतलीं धाकटीं नातरां म्हणी, भुरग्यांक तुमी खेळोंक वस्त दितात, टॉयज दितात, एक घडये वण खाण घ्या, कितें करता फुडें भुरगें, कितें करता, बोबाट घालता न्हय गे, बोबाट घालता, रडता, खिंकराटो मारता आनी दुसरें कितें आसलें खाण उडयता. कित्याक तें म्हजें, म्हजे कडेन आसलें आनी एकल्यान खाण वेलां, हें म्हजें जावन आसलें. त्या देखून ह्या ल्हान भुरग्या सयत भुरग्या थंय सयत आमी पळयता असलो एक मनोभाव, जें कितें म्हजें आसा तें आनी एकल्यान आपडूंक नजो, हांव कितें म्हजें म्हूण चिंता तें आनी एकल्यान आपडूंक नजो. तदळा म्हाका राग येता, सोंसणेकाय सुकता. देखून मोगाच्या भावा आनी भयणी, पयलें पयलें आमच्या एक्सपेक्टेशनां थावन आमचें तें आसच्या अपेक्षे थावन निराशा मेळटना राग येता, आनी राग थावन स्वार्थ उदेता, स्वार्थ थावन आमची मोत भ्रमण जाता, माती प्रमाणे जाता आमी. ताचे उपरांत जें कितें आमकां हेरांक स्विकार करूंक आमकां जायना, हेरांनी सांगलें आमकां आयकूंक जायना, आमच्या उतरां प्रमाणे ती सलनात म्हणटा आसतना आमची मोत भ्रमण जाता मती प्रमाणे. ताचे उपरांत बुद्धीनाश, बोध आमच्या हातांत ना, आमी कितें करतां कितें चिंतांव आमकां कळना, ताचे उपरांत आत्मनाश. पळय जेजू न्हू रागार जावच्या विशयांत तुमी गंभीरपणे चिंता म्हूण कित्याक सांगलां, अपेक्षितांव राग, रागातावन स्वार्थ, स्वार्थातावन माती भ्रमण, माती भ्रमणातावन बुद्धीनाश, बुद्धीनाशातावन आत्मनाश. इतले व्हडले संगती आमच्या जिवितांत घडतात. त्या देखून पयलेंच रागार जावच्या पयलेंच रागार जाताय म्हूण कळटनाच थंयसर तुवें चिकित्सा दिली जाल्यार कितलें बरें न्हय गे. पूण कशें रागातावन भायर येवचें कशें, कितलीं वर्सां जालीं, कितें कितें मेथड आमकां सांगतात. थोडे सांगतात राग आयिल्ल्यान टॉयलेटा वचून दार बंद कर न्हू थंय समा गाळी येट, थोडे म्हणटात उशें कोणें उश्याक समा गुद्द घाल, आनी कोण आनी कितें म्हणटात. पूण जाता कितें, थोड्यांनी ट्राय केलां आसतलें पूण जावना, साथ दिना तें तितलें सुलभेन जाता गे. आं प्रयत्न जायचे, प्रयत्न जायचे. पयल्यान पयलें जाग्रत जायचे, म्हाका राग येता म्हणून हांवें समजाचें. थोड्यांक राग येता म्हूण सांगल्यार राग येता, पळय गे तुका राग येता म्हूण सांगल्यार राग येता, तसल्या कांय करूंक जायना. देखून पयल्यान पयलें म्हाका राग येता म्हणून हांवें वळखून घेजे, वय म्हाका राग येता कसल्या कारणाक राग येता तें दुसरें सेकेंडरी. पयलें म्हाका राग येता तें हांव वळखून घेता, ही म्हजी आस्कत काय, म्हजें वडपण न्हय, म्हजी आस्कत काय ती, हें हांवें पयलें बांदून घेतल्या उपरांत दुसऱ्यान हांवें चिंतूंक जाय, उगस बसून आसतना चिंतूंक जाय कसल्या पुरो संगतेक म्हाका राग येता, सगळ्याक राग येना. आतां घरच्यांनी जाल्यार रे, आमची खास मनशां जाल्यार रे, ताणें केल्लें उलयलें हर एकाक आमकां राग येना, थोड्या संगतीक मात राग येता. त्यो संगती कसल्यो म्हणलें हांवें सोदून काडचें, कसल्या संगती खातीर म्हाका राग येता. ही संगत म्हज्या भितरच आसा गी वा आनी एकल्या थंय आसा गी वा भायलें सिच्युएशन म्हाका तशें एक्ट करूंक शिकयता गे. थोडे फावटी दुसऱ्यांनी उलयल्लें खंयचें एक उतर आमकां लायक जायना, वा बायलेन वा घोवान केल्लें खंयचेंय एक नडतें आमकां लायक जायना, वा एका पाद्रांवान कितेंय सांगल्लें आमकां लायक जायना. तशें म्हणटा आसतना सक्कट न्ही थोड्यो संगती मात्र आमकां लायक जायनात, त्यो कसल्यो संगती म्हूण सोदून काडन त्या संगती त्या संगती त्या संदर्भा वेळार हांवें जाग्रत जायचें. आळे ह्या घडये म्हाका राग येवचो आसा, ह्या घडये म्हाका राग येता, अशें केल्यार म्हाका राग येता. केदाळा हे अवेरनेस आसा तो वळ मात्र हांव मुखले स्टेप करतां. कितें मुखले स्टेप? कितें? मावून रावता, मावून रावता. सक्कड उलयल्ले वरवीं सॉल्व जायना, फाटीं जाप दिल्ले वरवीं सक्कड सॉल्व जायना, बोबाट घाल्ले वरवीं सक्कड सॉल्व जायना. पूण त्या घडये रगाच्या वेळी रागाच्या घडये जर हांव मावून रावता, द थिंग हॅज पास्ट. ती घडी मुखार गेली, ती घडी गेली. अशें म्हणटा आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचें उतर आमकां सांगता, तुमचो दीस रागावर बी बुडाना जावं. तुमी न्हिदोंक वयच्या पयलें जर तर राग आसा जाल्यार तो नाश जावं दी, रागावर बी तुमी न्हिदोंक वचनाकात. जाकोबाच्या पत्रांत आमी आयकत, हांव आयकूंक तुमी सुटसुटी जाया पूण उलोवंक सवकास करा. कितलेंय आयकया पूण उलोवंक सवकास करा. कित्याक राग करूंक आमी सवकास जायचे, कित्याक मनशाचो राग देवाच्या नितिवंतपणाक आडव येता.
देवाचे नितवंतपणाक आडव येता. मोंडेचे पुस्तक पुरतून आमकां सांगता 29 अध्याय आमकां सांगता, मूर्ख आपलो सगळो राग दाखयता पूण बुद्धवंत मनीस शांत रावता. मूर्ख मनीस बोबाट घालता पूण बुद्धवंत मनीस त्या कडेन शांत रावता. आनी एक विशय आमकां मोंडेचे पुस्तक सांगता, द्वेष आसले कडचे पुश्टी पाड्या परस मोग आसले कडचे भजयेचें जेवण बरें. काय पळया, रागार आसतना मांस जेवल्यार फायदो ना, भाजयेचें जेवण आसल्यार मोग आसल्यार तें भोव बरें कुडीक मोतीक अतव्याक. म्हणण्याचें पुस्तक आमकां कितले बरी अपुर्बायेची एक सल्ला दिता. पळया, खंयसर द्वेष आसा खंयसर राग आसा थंयसर व्हडलें जेवण आसो न्हू कांय फायदो ना. बघार मोग आसून भाजयेचें जेवण आसल्यार तें तुमकां बेसांव जातलें. मोगाच्या भावा आनी भयणी, तर आमी आमच्या आस्कतके विशयान चिंतया. म्हाका राग कित्याक येता, कसल्या संदर्भांनी येता आनी त्या संदर्भांनी आमी कितें करूंक जाय, ह्या विशयांत सदांच आमी चिंतूंक जाय, नियाळ करूंक जाय आनी त्या प्रमाणे कार्याक देवूंक जाय. कित्याक द्वेषाक कोण इडेन दिता, रागाक कोण इडेन दिता, तो देवाच्या नितिवंतपणाक आडव येता. मात्र न्ही तो आनी एकल्याक नाश करचे पयले आपणाकच नाश करता. देखून सुरवातेरच ह्या रागाचेर आमी एक स्वनियंत्रण हाडलें जाल्यार, सेल्फ कंट्रोल आसा जाल्यार, खंडी जावन मुखार जावचें अनाहुतां साहित्य आमी आडव येत. आमच्या कुटुंबांत जावं दी, वैयक्तीक जिवितांत जावं दी, आमी आनीकय चड सदान करूंक जाता. रागार आसतना सर्व संगती बंद जातात. उलोवणें, एकामेकां समजोवणी, एकामेकां बसत जियेवचें, एकामेकां बसत काम करचें, पुरो बंद जाता. रागार आसतना हांव मात्र म्हजें मात्र हांव कोणा बसत ना. पळया, आमचें रिलेशनशीप सगळें पाड जाता. तें देखून सुरवेरच हांव थंय एक चॅक दिता जाल्यार, थंयसर एक स्वनियंत्रण हाडटा जाल्यार, सेल्फ कंट्रोल हाडटा जाल्यार बाकीचें सगळें समा जाता. तें देखून ह्या विशयांत आमी चड आनी चड प्रयत्न चलयचे. फकत तूं मागल्यार पावना, हांव मागता रागातून भायर येवंक पावना, तें हांवें प्रयत्न करचे. प्रयत्न सांगात देवाचे आशिर्वाद, देवाचे बेसांव हे सांगत येत आसतना खंडी जावरो खंयचेय संगत जावंक पुरो आमी ताचे तोंड भायर येवंक साध्य आसा. अशें ह्या रागात हांव न्हू द्वेषांत हांव न्हू आमकां सुटका मेळोवं दी म्हण आमी मागया, त्याच प्रमाणे कार्याक देवया.